ओ अम्मा कसं नाही सडन जाऊन आयला तू एक फोन केलास तर हांव तुका आपण हाडूक येत तशेल मग हांसू रे पुता अशीची तुमकां सकट पळो का म्हूण दिसले तस तिकून आयली हांव आतां कशी बस फ्री न्ही रे ताकाची बस सारी आयली माय येत तुम्ही आयल्यार भारी खुशी जाले मेगेल लगेज एक भायर आसा चिके हाडत रे पुता जाय तमा तू आता फस्ट हातपाय धुवून न्हू जेवणाक बैस हांव तितले भितर तुका लगेच हाडटा माय सौख्य वे तुम्ही हे कसं गो तू खाऊन खाऊन कितले थोरो जावंक गेला माय कोण सून कोण म्हूण कळना तशी जावंक गेला तू होय वे माये त्यामुळे हांव घर कडेन आसतना वा तशी तिकून आशा पुरो या जेवण करा अम्मा ती अण्णा म्हणवे ती कसा इतले दिवस येली ती खंय राबचे होय रे गुंडा अण्णा मध्ये ती इतले दिवस हो विंगड गावांत आशिल्ली तुगेल म्हणके थंय आनी एक बाब आसा ताका पळोवंक चमकलाली हो वय मा आनी अण्णा हांगा आसतो राबले रे कुशीची गुंडा जाल्यार गोतना कसं म्हणून पळया अम्मा म्हाका रे भूक येदला वाडी हां तू हात पाय धुवन यो वडता तुम्ही वरे त्यांची लेखत आसा की म्हणून मा ही माय खंय आशिल्ली इतले दिवस कसाला पातोळी लोटून आशिल्ली म्हणून हे कसं जालें म्हळ्यार आमगेल गुंड जालें तेन्ना त्यांची टायमारी म्हगे नंदेक वरे चड जालेले तशें देखून माई हांगसून थंय चरडाक पळोवंक घेवचें चमकलाली त्या टायमारी मस्त कश्ट जाला म्हाका आतां हांव त्या सकट विसरला आसो आनी मुखारी तुमी आमगेल हें जर्नी माय आनी सुनेले कशें आसा म्हूण पळयत आमगेले एक व्हिडिओन तू निमगेलेलो आसा कसं म्हळ्यार पातोळी मायेक तुमी खंयची कॅरेक्टरांत पळोवचें इश्ट पावता ती म्हणून आमगेले व्ह्यूवर्स जावन आशिल्ले तसले एन शानबाग आनी मानसी पै हांनी कमेंट सेक्शनांत पातोळी मायेन डॉटर इन लॉ जावं सुनेले रोल प्ले केलेली लायक म्हूण सांगिल्लो आसा तुम्ही ह्या व्हिडिओ मुखांतर पातोळी मायेन डॉटर इन लॉ जावं सुनेले रोल कशी प्ले करता म्हणून पळयत तशींच आमगेले मुखार सुनू येवचे व्हिडिओन तुम्ही दिलेले पुराय सजेशन्स घेवन विंगड कॅरेक्टर प्ले करून दाखयता ते येयात आतां हांव मायेक वाडचें कोत्ता आसा घेया माये सावकाशेर जेवण करा ती आनी कसं नाही दाय बा कितले तीख करून घाला गो हे हां ठीक चला बा त्या भात उद्दा घेवन येता अयो हे कसं नाही तीख मात्र नाही सार पुरा मिर्ची जावंक गेला म्हाका बीपीची के चड जावं म्हण अशें केला की कसं नाही अयो ना माये तशें कांय नाही तें करतांची के चड होण जालें तुमी आज येता म्हण आमकां कळ्ळी तशीची के चड मीठ पडलें तांची की रांदयेन तो सामको नाडटा दिया नाका हांसो व्हड न्ही अयो हें कसं गो उपकर गोड म्हळ्यार गोड जावंक गेला म्हाका शुगर वरें आसा चड जावका म्हणून अशें केला की कसं ना माये ते आमगेल गुंडाक उपकारीची की गोड असलेला आयक म्हूण सांगता तो तस तिकून चिक्की गोड चड घालले आनी भाय तुकून सम करता पाप मेगेला मणी कसं करतस की तिक चरड सान जाल्यार पाप पुरा काम तिणें एकली न करका इतले दिवस हांव आशिल्लें मा तिक चिके पाप आराम जालेले आतां कसं करतस की कसं की होय माये पाप कष्ट जालें कितकी न्हय हांव अरे हांगा चरडाक पळोवन घेवन काम करतना कोणी निमगिलेलें ना म्हाका जाल्यार तांकां एक दिवस वरें हांव कशी करून घेता म्हूण दिसनी आसो हें सकट आमगेलें नशिबांत कशी आस की तशी जावचें पातोळी ए पातोळी हां आयली माये हें पावसाडीन तेका पात्राड करयत आशिल्लें गो कितलें पान आसा घरा येदूर एक पात्राड जमो टायकीला आंबट जमो करयत आशिल्लें हें जेवचें जाता ना म्हाका पाय करून दिता माये हांसो न्ही आनीक कसं म्हळ्यार तें कसं की घरा येजमानी म्हूण आसके न्ही मा तूं जमो ताका एप्लिकेशन घाला की ना माये घालचें म्हणलें किलें तें आनीक तांगेलें कसं की लिंक ओपन जाता ना गे लायक जालें हांव तेंची सांगचें कायलें गो आनी हांव हांगा राबचें तश देखून ते घरा येजमानी ते बालूक सांग मेगेल नांवार घाल म्हण राब बालूक हांव ती सांगता
हो आणि हक्क आईलल्व तशाला रे इतले दिवस हांव आसकी ना म्हण निमगिल्लो रे ना आत घरा यजमानीचे दुड्ಡು खंय हांव घेता की म्हणो तें घेवचे खातीर आयली ती घरा यजमानी म्हळकुडले नांव अंतू जाल्यार जायना तें ताका समजाव न्हू घरान तूं कसन जाता आसा कसन डिसिशन घेवका तें सकट गोत आसका ना तान तूं खंयच्यान तूं माती घालनाशी आतां खाली दुड्ಡು दिता म्हळकुडे येवन घेवची समवत एक दिवस वरे आमगेल गुंड कशें आसा कसन शिकतास म्हण निमगिलें ना आमगेल गुंडानच वचून तिगेले उरलेले मात्र उरलायता शिवाय ती जावन येवन उरलायना अशी सकड आसा घराची परिस्थिती कोणाला सांगून घेवचें हॅलो अमणी कशी आस गो हांव नाशी तुका कश्ट जातास गो आनी थोडे दिवस हांव हांगाचे पुरा इत्यर्थ करून घेवन येता ती आसना मा खावन खावन कशी थोरद लागो तसवे आता माय कोण सून कोण म्हण कळना तशी जावंक गेला गो ती असने काम ना गो तिका खाऊचे न्ही बशे आनी कसने विशेष ना गो जायत हांव फाल्ले फोन करता दवरता पळयली न्ही मागीर तुमी कसन कसन सकड उलयता आसाची मुगेल बगे आदीच एक इत्यर्थ जावन वचो म्हाका कांय ते 2000 रुपयाची आशी ना जॅलरीची अशी सकड खंयचे विशयक ना अशी आत्तां सडन्नी येवंगेन हांवची यजमानी म्हाका दूड दावका म्हण कशी हें कसं म्हण मुगेल बामणूची डिसायड कोण सोडो हांव आनी न्हू तर बसल्यार जायना हांव वचून उलयता व्हड म्हण रेस्पेक्ट दिवका जॅलरी तांणी सांगिल्लें पुराय आमी आयकून बसका म्हणना केन्ना आमकां खंयची सम न्हय म्हण दिसता की आमी ते कुडले वचून सांगचे लायक नाजाल्यार एका दोन जावन मिसअंडरस्टँडींग जावचे चान्सेस आसता तेच करून खंयचे रिलेशनान तूं आमी ओपन जावन उलयल्यार ते प्रॉब्लेम थंय सॉल्व जाता म्हणजे म्हगेलो अभिप्राय तुमकां कसन दिसता आसा म्हणून तुमी कमेंट सेक्शनांत घाला ती हें कसं ना बा तुम दोग जाण अशी बसल्यान ती कसो विषय होय रे बालू तें घरा यजमानीक अप्लाय करची लिंक आयले रे एक मेगेल नांवार घालून सोडी ताका कसं कसं डॉक्युमेंट दावका हांव दिता इतें तें आयलें रे मेगेल नांवांत घाला ती ताका कसं कसं डॉक्युमेंट दावका म्हणून हांव दिता ना घरा यजमानी हांव आसतना तूं कशी घालची तें ना घरा यजमानी हांव तुमी आसचे पुरो जाल्यार तुमी आयले लागता ना मागीर पळयल रे बालू तुगेल बायल कशी उलयत म्हणून एक व्हड म्हणजे रेस्पेक्ट वरे ना पळय तिका एक मायेक पळोवंक घेवची रीती वे हें कसन जाल माये हांव लायक करून पळोवंक घेतला मग हांव सांगता सुचे घरा यजमानी बगे म्हाका यजमानी जावका म्हण आशी न्ही जाल्यार तुमी इतले दिवस म्हाका खंयचे विशय रे आयलेले ना मग आतां सडन येवन घरा यजमानी हांव म्हणल्यार म्हाका बेजार जायना मा पळ रे बालू कशी उलयत पळ रे ती अय्यो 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 रब्ब येती मारायती तुमगेल दोग जाणाल किरकिरी कसन लढाई करून बसल्यान तुम्ही हांव आतां मुगेल निर्धार कसन म्हूण सांगू न्हू सांगतास दोग जाण समो आयका येती पळ ग पत्तळी हांव सांगची समो आयकव तूं घरा यजमानी जावन आशिल्ली होय इतले दिवस मात्र कसं जाल्यार ही मुगेल अम्मा तूं म्हाका जन्म दिल्लेलो होय म्हाका व्हड केला म्हाका विद्याभ्यास दिला पुरा सम मात्र इतले दिवस तूं आमगेल खंयचेय कश्टाक ना अशी आतां सडन जावन येवन तुमच्या घराची यजमानी म्हूण सांगच्याक सम तें चेडू सान आसतना आमकां पळोवंक घेवच्याक कितले कश्ट जाला म्हूण गोतस तुका कोणा लोट्टू सांगचें हांव हें पुरा कोणा लोट्टू नेमगुचें तूं इतले दिवस आमगेल खंयचेय कश्टाक जावं सुखाक जावं नाशिल्लें न्हय आत्तां तुका कितें घरा यजमानी म्हूण सांगूंक आयला हांगा तितलेंची हांव मुगेल निर्धार कसन म्हणून आतां सांगतास दोग जाण करेक्ट जावन आयका येती मुगेल निर्धार कसन म्हळ्यार रे समो आयका येती पतोळी तूं वरें आयकव अम्मा तूं वरें आयकव हें घराचें यजमान तुवें न्ही अम्मा वरें न्ही हें घरा यजमान हांव कसालेक म्हळ्यार रे तुमी दोग जाणाक बॅलन्स करून गेलेलो हांव तशें जावन तुमकां तें घरा यजमानीचें दुड्ड कोणाक आयला रे त्या दुड्ड कण म्हाका दिवका हें व्हिडियोन तूं माय वायट की एक सून वायट की म्हूण सांगचे प्रयत्न न्ही आमगेले हें आमकां गुर्ताशिल्ले जनाले लायफान तूं निजो जावन जाल्लेले एक घटने तें आमी हें व्हिडियो मुखांतर दाखोवचें एक सान प्रयत्न केला
माई जमो सून जमो तंग कसने दिसले रे जमो कसने विषय असले रे तंगेले मन अंत दवरन गेनशी ते ओपन जावन तंगेल अभिप्राय सांगून घेवची लायक म्हण म्हाका दिसता कसला म्हणल्यार रे ते तशीच तांणी सांगून घेनशी तंगेल मनांत दवरन घेतले रे मुखारी ते मिसअंडरस्टँडींग जावन तंगेल मध्य आसूचे ते एक संबंध दूर दूर जाता वता ताका मी मुक्त जावन आमगेले अभिप्राय कसनस म्हण आमी शेअर करून घेतले रे ते प्रॉब्लेम थंयच सॉल्व जाता म्हणजे म्हगेलो अभिप्राय जायत तुमकां हे व्हिडिओ लायक जाला म्हण दिसले रे एक लायक बटन ओत्याच तशींची तुमगेल फ्रेंड्सांक परत शेअर करा ती आनी आमगेले पातोळी माई यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करनी जाल्यार रे आतां वचून सबस्क्राईब करा ती आनी नेक्स्ट इंटरेस्टिंग व्हिडिओ ओट मेळटाची धन्यवाद अण्णा राब राब फुडल्या व्हिडिओत तू एक क्वेश्चन निमगेलो ना मॅमना ताजी आन्सर तू सांगना निमू ओ होई मुरगुंडा तू ಹುಡ್ಗಸ್ ಕೇಳಲೇಕ ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಅಮ್ಮೆ ಅಮ್ಗೆಲೆ ಫುಳ್ಳಿ ಎಪಿಸೋಡ್ ಅಂತೂ ಏಕ ಕ್ವಶನ್ ನಿಮ್ಗೆಲೆಲಸ್ कसं म्हणा रे जयंती माई कोण म्हण सांगून हाजी करेक्ट आन्सर कसं म्हणा रे जयंती माई बालू मामाले अम्मा म्हणा रे पत्तोळीले माई हाका करेक्ट आन्सर्स कोण कोण दिला म्हणा मी आता पळया ಮಂಜುಳಾ ಶೆಣೈ ಸಂಜಯ್ ಶೆಣೈ ಯಶೋಧಾ ಪ್ರಭು ಅನಗ ಸಂಜನಾ ನಾಯಕ್ ಸುಗತಾ ಪ್ರಭು ನಾಯರ್ ನಿತ್ಯಾ ಬಾಳ್ಗಿ ಅಕ್ಷತಾ ಕಿಣಿ ಸುಜಾತಾ ಪ್ರಭು ಗಿರಿಧರ್ ಗಣೇಶ್ ಪೈ ಅಂಕುಶ್ ಪೈ श्रेया भंडारकर लक्ष्मी कामत मानसी एम पै प्रज्ञा कामत नयना एन शानबाग वैभवी पै विद्या कामत देवयानी शणै अरुणा कामत किरण इस्लूर नित्यानंद शानबाग तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद अशींची तुमगे सपोर्ट केन्नाय आमगेलो रासो म्हण मागूंक येताची जायत आमी नेक्स्ट व्हिडिओंत मेळटाची